विधानसभा, नोकरशाही, न्याय व्यवस्था आणि पत्रकारिता ह्या चार स्तंभाचेर लोकशाय तिगून आसा. ह्या चारय स्तंभाविशी दर एकल्याक म्हायती आसप गरजेचे अशें सभापती डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. विधानसभा संकुलांत संविधान दिसा निमतान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा गोंयचे ॲडवोकेट जनरल दत्तप्रसाद लवंदे, आदले आमदार मोहन आमशकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. लोकशायेंत जनता सर्वोच्च पांवड्यार आसा. लोकशायेच्या नेमा सयत आमचें संविधानय आमकां खबर आसप गरजेचें. ते नदरेन गोंय विधानसभे वतीन खुबश्यो मार्गदर्शक कार्यावळी आमी घडोवन हाडटात अशें डॉ सावंत हांणी सांगलें. असेंब्ली प्लस एमएलए, ब्युरोक्रसी, ज्युडिशियरी आणि जनता प्रेस, म्हणजे लोकशाहीतले चार स्तंभ जर कोण असत जाल्यार ह्या चार स्तंभांचेर चलपी ही लोकशाही ही प्रत्येकाक जेन्ना खबर आसप हाजे अत्यंत गरजेचे आसा. कशा पद्दतीन आणि हाजेर सगळ्याचेर सुप्रीम जर कोण आसत जाल्यार पीपल, लोक हे सुप्रीम आसा. आणि लोकांक जर हाचो इम्पॉर्टन्स समजलो ना, आज आम्ही बरेचशे फावटी पळयता म्हणजे ह्युमन रायट्सान वता, खूप जण वता ह्युमन रायट्सान अपील करता, बट बरेच जण धमकी दिता की आपण ह्युमन रायट्सान तुझी कंप्लेन करतलो, जाल्यार ताज्या पयली ह्युमन रायट्स कितें हे खबर आसप हाजी अत्यंत गरजेचे आसा. भारतीय संविधान एका रात्यांत तयार जावंक ना, ते तयार करूंक 3 वर्सां लागली. उपरांत विधानसभेत तांचेर लागीं वर्सभर भासाभास जावन ताका मान्यताय मेळ्ळी. आमच्या देशांत धर्मीक आनी भाशीक पांवड्यार वेगळो चार आसा. ते भायर कितल्योश्यो जाती, उपजाती आनी हेर जमाती आसात. ह्या सगळ्यांक जमेक धरून ह्या संविधानाची निर्मणी जाल्या अशें लवंदे हांणी सांगलें. वी हॅव अप्लायड द कॉन्स्टिट्युशन वॉज प्रिपेर्ड बाय द फ्रेमर्स. इट टूक ऑलमोस्ट 3 इयर्स टू प्रिपेर दिस कॉन्स्टिट्युशन. देन इट वॉज डिबेटेड इन द कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली फॉर ऑलमोस्ट मोर देन अ इयर अँड देर आफ्टर द कॉन्स्टिट्युशन वॉज ब्रॉट इन टू फोर्स. And it was, I must say, it was a Herculean task. Because if you see our country, it's a diverse country. Diverse country, the diversified in the sense, diversified by religion, diversified by languages, diversified by various tribes. Now, one aspect of diversification, what we can say is the religion. We have different religions. But apart from that, a particular religion or a particular sect in a particular locality will have different connotations. Now, for example, if you take the 7 sister states, namely the northeast states, there are different states. In the state of Nagaland itself, there are more than 40 to 50 tribes. And if you see the constitution as it is, it takes into consideration all these aspects. So it was not an easy thing to frame this constitution or draft this constitution. All these aspects have been taken into consideration by the framers of the constitution. डॉ प्रमोद सावंत आणि हेर मानेस्ताच्या हस्तुकी दिवली पेटोवन आणि संविधानाचे प्रतिकृतीक फुलांक ओपून हे कार्यावळीक सुरवात झाली. ह्या वेळार शिक्षण आणि हेर फाट्यातले लोक हाजीर आशिल्ले.